आयज कितें आसलेलें, एक आर टी I appeal केल्ली संजय रेलान तेणी. तो अपील आसलेलो आनी 3 आमकां हियरींग आसली. 3:30 मॅटर कॉल आवट केलें आनी बी डी ओ ऑफिसान नासलेली, सो बी डी ओन एक you D सीक चार्ज दिलेलो आनी I was suppose to submit provide information sought by him. So हांव ती सगळी कॉपीज घेवन गेल्लो दिवपाक, सबमीट करपाक ताका. आनी थंय वचून आमी जेन्ना इन्फॉर्मेशन दोनूय कॉपी काडून ताका दिल्यो, तो जो इन्चार्ज आसलो घेवपाक, थंय हियरींग घेवपाक, ताका दोनूय कॉपीज हँड ओवर केल्यो आनी तेणी आमकां रोजनामाचेर सायन मारपाक लायली. सो सायन मार हांवें सायन मारली पयलीं आनी तो सायन मारपाक गेलो तेन्ना तेणी सायन मारपाक डिनाय केली. आनी सडनली ऑल ऑफ एक्चुली अपिलान आसलो संजय रेलान, but he was accompanied by his son. Mitesh. Mitesh, Mitesh रेलान. आनी all of a sudden assault, दोगांनी घट धरलो म्हाका आनी असॉल्ट चालू केलो. आपली एनओसी रिजेक्ट करता आनी फिल्थी लँग्वेज यूज करून नाका ते पुरश्यो गाळी सोल्या, इन्क्लुडींग आवय भयणीसून गाळी सोल्या. आनी इवन हें सुद्दां तेणी म्हटलां की आपूण तुमकां म्हणजे एक एक कंटेम्प्ट पिटिशन घातलां आमचेर. आनी मॅटर दुसरें जाय एक्चुअली ते क्रिमिटोरियमाचेर, वेरेज हें मॅटर तेणी ते मॅटर हेचेर राग काडला म्हजे कडल्यान, तूं आपली एनओसी रिजेक्ट करता काय म्हणून, 2 टके का सेक्रेटरी हो के मेरा एनओसी रिजेक्ट करता है का. सो हांवें ताका सांगलें की हांव एनओसी रिजेक्ट करूंक ना, तुजी डिसिजन पंचायत बॉडी घेता आनी मिटींग डिसिजन कितें जाता, my duty is only to convey the decision taken by the panchayat body, अशें सांगना फुडें लागलो व्हडलें, तूं आज घर से घर कैसे पहुंचेगा, अशें आमी खूब कितें कितें म्हणपाक लागले. आनी तुका ती स्मशानभुमीचेर एक तांकां इश्यू आसा, तुका ते स्मशानभुमीन जितो पुरता आमी, अशें म्हणून आनी खुबशे एब्युजींग लँग्वेज तेणी यूज केली. आनी दोगांनी घट धरून कपडे पिजले, म्हजे टी शर्ट पिजलेले आनी असॉल्ट करपाक स्टार्ट केलें. सो समहाव हांवें सेल्फ डिफेन्साक ताका पूश केलो आनी हांव भायर येयलो चेंबरांतसून. आनी हांव भायर येना फुडें तेणी ते चेंबर सबंद बी डी ओ चेंबर सगळें फोडला तेंच्यांनी. एक तेंच्या चेड्यान मितेश आसलो, तेणी चेंबरार पयलीं मूड मारून फोडल्या. मागीर भायर येवन तेणी कोणाची बॉटल मेळ्ळी ताका हाती कोणाची, ती ती बॉटलीन तेणी भायर येवन परत ग्लास फोडल्या. सो तुमचेर बी अटॅक केले म्हणजे खंय खंय मारले तुमकां? इंजुरीज जाल्ली आसा म्हाका. मेडिकलाक आतां रेफर करता म्हाका. ओके, तो इशू खंयचे, प्रॉपर्टी मॅटर की आनी खंयचे? ना, एक्चुअली तेणी इश्यूज मिक्स केले सगळे. हे आज मॅटर आसले ते आरटीआय मॅटर आसलें. तेणी थोडे डॉक्युमेंट्स मागलेले आनी ते सबमीट करपाकूच आमी येयल्ले. वेरेज मिनवाल तेणी एक एनओसी अप्लाय केल्ले, ते एनओसी रिजेक्ट जाली, पंचायत डिसिजन जाल्ली भितर रिजेक्ट जालेली. आनी तेणी तो रिजेक्ट जाला ते म्हाज्या लेटरान म्हाजें नांव, म्हाजें सायनींग लेटर वयता. सो तेका तेणी केलें, हांवें लेटर रिजेक्ट केला, एनओसी रिजेक्ट केल्या आनी तेणी तो म्हाजेर अटॅक केला परतो. सो हांवें आतां हेजी रिस्त तक्रार दिल्ली आसा पुलीस स्टेशनाचेर. ओके, पोलिसान तुमकां आतां कितें सांगलां? मेडिकला रेफर केला हेंच्यांनी. ओके, एफआयआर बी जाता म्हटलें? एफआयआर रजिस्टर करता म्हटलें. ओके.